बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्वाचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवा सोमो आणि पवित्रत्वाचे एकवट तुमचे सोवे असो जसो तुमचो बाप पवित्र तसे तुम्ही जाय जय पवित्र ख्रिस्त ते मोगाच्या बाबानो आणि बहिणीनो सद्या काळाचो सातवो आयतार आज आम्ही समरमताव आणि हो जावळचा संदेश आयच्या देवस्तुतीचो पवित्र जावंक पवित्र जिणेची येवं हो ओपारेस आम्ही पाळिनासतना भाग्यवंजन जिनासतना पातकी जिवितांत आम्ही जियेल्या त्या सर पातकाचे दुख धरन हे पवित्रतेन फावो ते बरे वांटो घेवच्याक आमची पातकां आम्ही वळखून घेव्या हांव पातकी सर्वद्रा देवा आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरण सांगता मनान चिंतून तोंडान सरून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पात्रां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पसून घेवन सरां सांग वार मरये सगळ्या देवता आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाची घरांतून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची एकाकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवेताक पावो Eklos tu Ishvar, Eklos tu Parameshwar
ऐकूया. सर्पद्वेदा देवा आमच्या बापा, तुझी जणवायानी तुझो मोग नियाळून तुझे कुशी आम्ही जाणा जावंक पावो. हे परे उतरांनी तशें करण्यानी तुका मानता तेंस करूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सभेन पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सस्नाच्या सस्ना. लेविताच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान मोयजेक म्हळे, इज्रायलिताच्या सगळे कडेन उलोवंक तांकां अशें सांग, पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. तुज्या काळजान तुज्या भावाचो द्वेष करिनाका. तुज्या पेल्याची सूख उक्त्यान दाखोवन दी, हे परी तूं ताका लागून अपराध व्हांवचो न्हय. तुज्या लोकांच्या भुरग्यांचे फारीफोन घेनाका आनी तांचे विरोध काळजान राग दवरिनाका. तुजो करताय तसो तुज्या पेल्यासोय मोकर. हांव तो सर्वेस्पर. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पर सगळो कणबोलो आनी दया. सर्वेस्पर सगळो कणबोलो आनी दया. अत्म्या मुझ्या सर्वेस्पर आखरसी, जीवा मुझ्या ताचे पवित्र नाव नावा. अत्म्या मुझा सर्वेस्पोरा करसी, आनी ताचे सर उपकार केदिन विसरूंक नाका. सर्वेस्पोर सर्वेस सर तुझे अपराध भोक्षिता सकड पिडा वो खातीता. फोनांतलो तुझो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटा तसल्या फुलांच्या मुकुटांत तुका नेटयता. सांत पावलन कोरिंथ घरां बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमी देवाचे मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर आसा म्हूण तुमी नेणान. जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो. कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेंच मंदीर तुमी. तुमी कोणेय आपणाक चड टकोवचें नाका. जर एकलो ह्या संवसाराच्या नियमा प्रमाणे आपूण एक जळणार म्हूण चिंता तर नीज जावन बुद्वंत जावचे खातीर ताणें पिसो जावची गरज. कित्याक ह्या संवसाराची जणवाय देवा हुजीर एक पिशेपण सय पवित्र पुस्तकांत म्हणटा. बुद्वंतकाय आपल्याच चिंत्र्यांनी तो संपडोवन घालता आनी तेंचो पुस्तक परत्यान म्हणटा. बुद्वंताची चिंतना कितली पोकळ म्हण सोमी बरो जणा. ह्या पसत मनशां विशयांत कोणेय बडाय चिंची न्हय. नीज जावन सकडी तुमचेंच. पावल जावं, आपोल्लो जावं, केपास जावं, संसार जावं, जिवीत जावं, मरण जावं, आतांचो वा फुडलो काळ जावं, हें सगळें तुमचेंच. पूण तुमी
क्रिस्तचे आणि क्रिस्त देवाचो देवाचे उतर हे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा परमणे येशु ख्रिस्ताची शुभवार्त महिमा तुका येसुम्या दोळ्याक दोळो आणि दांताक दांत असे सांगले तुम्ही ऐकला पण हांव तुमकां सांगता तुका वाईट करतल्याक आड रवनाका कोणी तुझ्या उजव्या पोल्यार थापड मारीत जाल्यार घुवन तुझो दावो पलोय ताका दाखय कोणी तुझ्या दगल्या खातीर तुजे दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेलोय ताका व्हरूंक सोड कोणी अधिकारी तुका बॉल करून एक मैल चलूंक करीत जाल्यार ताचे सांगाता दोन मैलां वच तुजे लागीं मागतल्याक दी आणि तुझ्या लागीं उश्णें दी म्हूण मागतल्याक पाठ परती नाका अशें सांगलें तुमी आयकलां तुज्या पेल्याचो मोग कर आणि तुज्या दुस्मानाचो द्वेष कर पूण हांव तुमकां सांगतां तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आणि तुमकां दगदतल्या पासत मागा अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात तो आपलो सूर्यो जशें बोऱ्यांचेर तशें खोट्यांचेर उदेसो करता आनी जशें बागेवंताचेर तशें पातक्यांचेरय पावस वत्ता तुमचो मोग करतल्याचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण चिंतात तितलें सुखागारी करतात न्हय तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरां परास कितें वर्तें तुमी केल्लें परी जालें अनुभवाती लेगून तितलें करतात न्हय तर जसो तुमचो सर्गेचो बाप सर्व बरो तशें तुमी जाय जाय सर्व बरी देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता दोळ्याक दोळो दांताक दांत आय फॉर एन आय टूथ फॉर ए टूथ कण्णगे कण्णो हल्लीगे हल्लू मुयीगे मुयी म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी बनीनो हे नियम जर आमी पाळले आज देवाच्या तिसऱ्या उपदेशाचो पाटलाव करूंक तिसरो उपदेश पाळूंक जाता ना तिसरो उपदेश खंयचो आयतारचो तो भगवीनपणी सांबाळ जर तर दोळ्याक दोळो दिल्लो आज आमकां कोणाक हांगासर मिसाक येवंक जाता ना कित्याक आमी सगळ्यां कुर्डी जाता हांव म्हजो दोळो काडलो ताचो दोळो काड सगळ्यां कुर्डी कोणाकच आज आयताराक मिसाक येवंक जाता ना आयताराचो तो उपारेस भगवीनपणी सांबाळूंक जाता ना दुसरें दांताक दांत म्हणलें जाल्यार तेय आज आयताराचो हो दीस भगवीनपणी सांबाळूंक जातो ना कित्याक दुकरामा साबा जेजार दांत जाय दांत ना जाल्यार कशें सापचें तशें म्हणटा आसतना ह्या दोनूय कुशींनी दोनूय रितींनी आयतारसोत आमकां मंगळूरच्या कथोलिकांक क्रिस्तांवांक भगवीनपणी सांबाळूंक साध्य जाता ना जसो तुमचो बाप पवित्र तशें तुमी जाय जाय पवित्र हांव तुमचो देव भाग्यवान देखून तुमी जाय जाय भाग्यवान आणि जेजून म्हणे जसो तुमचो सर्गेचो बाप सर्व बरो तशें तुमी जाय जाय सर्व बरी आणि कशें बरें जावचें कशें पवित्र जावचें ह्या विशयांत आयची वचपां आमकां सविस्तार विवाद दितात पयल्या वचपांत सर्वेस्परान मोयज लागीं उलोवन म्हळें सगळ्यांक तूं सांग सगळ्या त्या
सभेकडे उलोन तुम्हें सांगा जाय पवित्र जाया कित्याक हांव सरस्वत तुमचो देव पवित्र आणि कशे पवित्र जायचे की म्हणून तो मुंदारून सांगता तुझ्या काळजांत भावाचो द्वेष करनाका म्हणजे भयणीचोय द्वेष करिनाका तुझ्या पेल्याचे सुख उक्त्यान दाखोवन दी म्हणजे जर तर तुझो पेलो तुझो भाव तुझी भयण खंयची सुख करता वचून गुप्ती ताका बऱ्यांकन सांग जेजून आनी कडेन म्हणा तूं वचून सांग आयकना जाल्यार आनीकल्या आपोवन व्हर मागीर पवित्र सभेक तिळशी त्या उपरांत ताका भायर घालून सोड चार मेटा सांगल्यान पूण हांगासर आज आमी आयकता वचून तुज्या पेल्याचे सुख उक्त्यान दाखोवन दी उक्त्यान दाखयनासतना ताका मात्र लिपोवन दवरून आमी सगळ्या संवसाराक उरल्यांक सांगता हांव जायत्यो कोबरो जातात जायते नांव फाट जाता आमच्या भावां भयणीचे आमच्या पेल्याचे कित्याक ताचें सूख कोणें केल्या ताचे कडेन वचून आमी सांगना हांव ताका एकल्याक सोड न्हू उरल्या सगळ्यांक सांगता हांव तर पवित्र जाय जाय तर भाग्यवान जाय जाय तर कोणें सूख केल्या म्हण तुका भोगता ताका वचून उक्त्यान ती सूख दाखोवन दी मोगान दाखोवन दी आनी अशें तूं ताका लागून अपराध वो वचो न्हय तुज्याच लोकांच्या भुरग्यांच्या फारीकपण घेनाका आनी तांचे विरोध काळजान राग दवरी नाका तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोकर ह्यो सक्कर संग ते मोगाच्या भावनान भयणो द्वेष करनासतना रावता रावल्यार आनीकल्याची चूक मोगान दाखोवन दिल्यार आनीकल्या विशांत कांय वायट करना जाल्यार आमी भाग्यवान जाता म्हूण आयचें पयलें वचप आमकां सांगता दुसऱ्या वचपांत सां पावलो कोरीन घरा बरयल्या पयल्या पत्रांत अशें उलयता तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडारकन आसा म्हूण तुमी नेणान गे जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेंच मंदीर तुमी भावा आनी भयणी थोड्या वर्सां आदीं घडलें आनी एका म्हयन्या आदींच बेंगलोरांत घडलें वचून थोड्या दुश्कर्मिनी इगर्जेचेर धाड घालून इगर्जे भितरल्यो इमाजी क्रुसिफिक्स फुटोंगल्यो ताब्यानाकांतलो कुंगार खाण चेल्लो पिल्ल केलो आनी अशें अपमान जालें अवमान जालें आनी आच बिस्पान सगळ्या आच दियेसी उलो दिलो उपरांतल्या शुक्रारा जिंजवार कर्न मागणें कर्न देवाक जाल्ल्या अवमानाक आमी आनी त्या निंदाक आमी परिहार करीजे फारीकपण करीजे त्या जेजूक म्हणून सक्रमंतल्या जेजूचे जेजूक आमी फारीकपण करीजे म्हण मेकिंग रेपरेशन कितलें अपुरबायचें तें आनी भक्तीपणान अशें जाता आसतना आमी खंडी जावन पात्र घेता जर कोणें आमच्या ही गरजेन कोणें कालें केलें करूंक नजो जाल्लें केलें पवित्र संगती नाच केल्यो फोटोवंक घाल्यो आमी उठो उबें रावता आमी मेरावणी करून प्रतिबंधन करूंक सगळ्याक तयार जावं बरें तें क्रिस्तांव आमी आमच्या इगर्जेचेर आमच्या पवित्र संगतीचेर आमकां अभिमान आसा आमकां भावार्थ आसा आमकां आमचें समर्थ राखून वरूंक ती साधना त्या कोणेंच ताका कितेंच करूं नजो कितलें बरें चिंतप पूण ताचे वरून एक मेट मुखार वचूंक आमी भावनो आनी भयणीनो तुमीच देवाचें मंदीर देवाचें मंदीर कोणी नाश करता तर ताका हांव नाश करतलो म्हणलो देव तर म्हजो भाव म्हजी भयण देवाचें मंदीर सक्रमंतांतल्या जेजूक हांव कशें आराधन करता मान करता ताका वैभव दिता त्याच जेजूक हांव घेता तूं घेताय ती घेता सगळ्यांक घेतात तर ही गरजेन मात्र आराधन ही गरजे खालें जालें जाल्यार प्रतिभटान तर म्हज्या भावाक म्हज्या भयणीक हांवें अपमान केल्या वेळार वा अन्यांतल्यान अवमान केल्या वेळार तसो जीव जेजू म्हजे थंय आसतना तुजे थंय आसतना ताका कोणें खालें केलें जाल्यार आमी कितें करता मौन रावना हांव गे आमी सो मोने जावना गे केप्पे आमी कुर्डे आनी बेरे आमी जायना गे ही गजेन कोणें कांय करूंक नजो सक्रमिता कोणें कांय करूंक नजो नमस्कार करी जाय वाती पेटी जाय फुलां धरी जाय म्हज्या भावाक म्हज्या भयणीक तोच जेजू म्हजे थंय जीव आसा ताचे थंय जीव आसा तर ताका आराधन ताका वाती ताका मान ताका सन्मान म्हणजे वाते पेटे जाय आनी फुलां धरी जाय म्हणून न्हय पूण जेजूक सक्रमंतान कितलो मान दिताय तितलोच मान जिवो जेजू जिवें ताब्या नकल जिवो सक्रमंत हांगासर तुज्या दोळ्या मुखार चलता तुज्या दोळ्या मुखार उलयता तुज्या दोळ्या मुखार तो जियेवन आसा
तें विसर नका म्हणता देवाचे उतार. देवाचे मंदिर नाश केल्यार हांव तुका नाश करतलो. तर ही गरजे कोणे खाले केले जाल्यार ताका शिक्षा दिसयगी. तशेंच म्हज्या बाबाक म्हज्या भयणीक हांवें कितें केलें तर कित्याक तें देवाचे मंदिर जिवे मंदिर म्हाका ताचे वरी दोळ्यान शिक्षा मेळस हे आमी विसरतात. हे विसरन हे देवाचे पवित्र मंदिर तुम्ही देखून तुम्ही पवित्र जाया आणि ते मंदिर तुम्ही आणि त्या मंदिराचो नाश करनाकात म्हणून आयच्या वासाब आमकां सांगता. तर भवानो आनी भयणो होसो मान ही गजे भितर देवचो ही गजे त्या दारांच्या भायर येता आसतना तो मुखारसून वचून घरांत तो आनीक सर जावं परतून त्या कारणाक लागून हांवें परत ही गजेक येवचे बरी जाय जाय हें जावन आसा क्रिस्तांव जिवीत. हें जावन आसा क्रिस्ती जिवीत. फुडें सुवातेक आमी या. जेजू म्हणालो दोळ्याक दोळो दांताक दांत. जेजून येवच्या सुमार 1750 वर्सां म्हणजे लगलगी 2000 वर्सां जातात हमुराबी म्हणलो आसुल्लो बाबिलोनियांत सुमेरियांत तो जल्मल्लो आनी तो खंयच्याक नावार्देक ताणें एक नेम दिल्ले नियम दिल्ले कोड ऑफ मॉरेलिटी नैतिकतेचे एक नियम ताणें दिल्ले कोड ऑफ हमुराबी म्हणटा आमी. पूण ताचे वरणी पयले सुमार वर्सांनी आनी चरित्र दाखोवन जाल्लो आनी एक मनीस आसा उर्नामू म्हणलो आसुल्लो तोय ताणें नैतिकते विशांत एक नेम दिल्ले आनी कितें करीत जाय कितें करूं नजो म्हणून ताणें सांगलें. आनी त्या नियमा प्रमाणे प्रत्येकांक कोड ऑफ हमुराबी प्रमाणे दोळ्याक दोळो दांताक दांत तुजो मोग करतलोचो मोग कर तुजो द्वेश करतलोचो द्वेश कर सारकें मनशाच्या राजा प्रमाणे बरें. तूं म्हाका बरें करताय हांव तुका बरें करता तूं म्हाका खोट घालताय हांव तुका खोट घालता हें मनशाच्या चिंताप संस्थाचे नियम कोड ऑफ हमुराबी. पूण तुका आनी म्हाका क्रिस्तांव जाल्ल्याक एक मेट वयर सोडूंक आमचो देव आपयता. हांव पवित्र तशें तुमी जाय जाय पवित्र आनी तें कशें करचें तुजो मोग करतलोसो मोग कर तुजो द्वेश करतलोसो द्वेश कर तुका पाड करतल्याक वायट करतल्याक बरें माग हें जालो आसा क्रिस्ती जिवेत. अशें भाग्यवंत जावं गो ही आमकां एक वाट दाखोवन दिता. तुजो तुज्या उजव्या पल्ल्या कोणें तापड मारल्यार दावो पलो गोंडान दाखय. बाबा आनी भयणी कोणें मारता आसतना आनी एक मार पळया म्हणूंक सादगी हांगा हें कोण कीस दिलो जाल्यार तशें आमी कोण आनी एक दिता हांव आनी एक कीस मेळोन दी म्हणून हें दिता हांव आमी तें सुलभ तें सोंपें. पूण थापार मारता आसतना बरें जालें साहेब आनी एक दी आनी एक दिवच्या बदलाक आमी चार ताकात दिवंक तयार आसा हें आमचें मनशां सैम. पूण क्रिस्ती सैम कितें जाय तें म्हणटा सोमी थापार मारल्यार गोवन आनी एक दी म्हणजे तशेंच आसा तशें अक्षरशा पाळचें म्हणून म्हणजे तुका वायट करतलें की तूं बरें कर तूं पाटी घेवन दियनाका पूण दियनासतना वगस म्हणून रावन तितलें म्हणून करूं गो आयचे सुवार्ता आमकां आबड दिता. बाबा आनी भयणी हें कित्याक जर तर देवान हो कोड हमुराबेन दिल्लो कोड दिल्ले नियम पाळले आज तूं आनी हांगा तूं आनी हांव हांगासर बसून आसता कित्याक कायनान आबेलाक काले केले जिवशें मारले कायनान आबेलाक जिवशें मारले म्हणटच आबेलाक कोणें जिवशें मारियेत जिवशें मारलेल्याक ती शिक्षा ताकाय जिवशें मारी जाय. पूण आबेलाक देवान काले केले हांव दयाळ हांव कोण वळो आयच्या किर्तनांत आमी गायलें सरस पसगलो कोण वळो आनी दयाळ ताणें कितें केलें आबेलाक कायनाक ताच्या कोपलाचेर एक गुर्तू घालो एक मोर मारली कित्याक कांय भियल्लो ताका लागाड काडटा म्हणून तो भियल्लो न्ही आम तें जिवशें मारलेल्याक जिवशें मारूंक जाय तो सकट थरतरलो देखून देवान भियेनाका कोणूच तुका कांयच काडचें ना तुजो जीव कोणूच काडचें ना म्हणून एक मोर मारली. देव कोण वळो देव दयाळ ताणें कांय ना जिवशें मरयता ताणेंच मरयता आसलें हेरांनी मारचें सोड तसल्या देवाचो पाटलाव करूं तसल्या देवाचें भुरगें जावं अशें केल्यार तुमी देवाचें भुरगीं जातल्यात म्हूण जेजूर म्हळें म्हणजे बरें केल्यार फारीकपण काण केलें जाल्यार द्वेश केल्यासो द्वेश करना जाल्यार मोग केल्यार देवाचें भुरगें तुमी जातात म्हूण सांगलें. बाबा आनी भयणी आमी जिवशें मारिनाव खंडी जावं जिवशें मारिनाव पूण कितलेशे पावटी आमच्या जिबेन आमच्या तोंडान हेरांक आमी जिवशें मारिनाव आनी एकल्या विशांत बरें चिंतल्यार आनी एकल्याक बरें जाता आनी एकल्या विशयान बरें उलयल्यार ताका समाजान दिवंक बरें जाता पूण आनी एकल्या विशयान ताणें करनातलें केलां म्हूण सांगून ताच्या विशयान अपप्रचार केल्यार खबरो केल्यार ताचें नांव पाड केल्यार त्या मनशाक हांव जिवेशी मारता न्ही गी
केदार अनेक व्यक्तिक मुझे वरी समाज तकले उकोंदन उबे राव जायना की तसकले नाव तचा पाडकन सोडला हवे तर हावेन तका जीव शमरलाम झाले तका जीव जायना या संसारान सूर्यन गोळा घालन बंदुकेन हावे जीवेश मारुना पण मुझ्या उतरानी छिन्नानी आणि मौन करण्यानी हावेन जीवेश मारला असतले आणि हाचे विषयी नियाळोको आयची देवस्ती आमकां आपयतात तर मोगाच्या भावनान पडिनो तुका बोरें करतल्याक मात्र तुवें बोरें केल्यार कितें प्रतिफल तुका सुंका कार्य करतात पातके करतात संसारचो सगळो लोक हर एका धर्माचो लोक तशें करता बोरें केल्यार बोरें करता पूण तूं क्रिस्तांव हांव क्रिस्तांव त्या देखून हांवें आनी तुवें एक मेट मुखार वचून पवित्र जावंक आसा देवाचे भुरगें जावंक आसा भाग्यवान जावंक आसा ह्या वर्सा बाळोजीच्या फेस्ताचो संदेश कसो कितें जावन आसलो तुंस पुरो सोम्या पोरूच्या वर्साचो संदेश कितें आसलो तेंदे के सर पयस जाले एका वर्सा उपरांत कशें उगडास जावचें न्ही गे क्रिस्ताक नेसया भाग्यवान जाव्या पुट ऑन क्रायस्ट बी होली तर आखेर करता आसतना आमकां एक मोतयेन दवरूंक मोतयेन उडास दवरूंक एक विशय क्रिस्ताक नेसल्यार हांव पवित्र जाता भाग्यवान जाता क्रिस्ताक नेसया भाग्यवान जाव्या पुट ऑन क्रायस्ट पुलिसाची मुस्तैकी हांवें घाली जाल्यार हांव पुलिसा बरें दिसता पॉलिटिशनांची मुस्तैकी हांवें घाल्यार हांव पॉलिटिशनां बरें दिसता ह्या जागाची मुस्तैकी हांव नसल्यार ह्या जाग जाता ह्या जागा बरी जाता क्रिस्ताक हांव नसल्यार हांव क्रिस्त जाता हांव क्रिस्तांव जाता तर क्रिस्ताक नेसचें म्हण सांगल्यार क्रिस्तान दाखोवन दिल्या वाटेर सरचें पयल्या वचपार आयकलें दुसऱ्या वचपार आयकलें तिसऱ्या वचपार आयकलें ह्यो सर संगती जर मतीन दवर तांतलें एक उतार म्हणजे जर आमी पाळ्ळें मोगाच्या भावनान पयलीं हांव क्रिस्ताक नेसोंक तयार आसा क्रिस्तान नेसोंक हांवें सुरू केला म्हणून हेरांक आमी सांगयत आनी जसो सर्गीचो बाप पवित्र तशें आमी जाता हांव पवित्र पवित्राचो पवित्र भाग्यवंताचो भाग्यवंत देवाचो पूज जेजू क्रिस्त उंड्या वायना रुपार ह्या पवित्र येवकारिस्तर हांगा जर हाजार जाता आसतना ताचे कडेन आमी मागया जेजू जसो तूं तुज्या बापाचो भाग्यवंत पूत तशें तूं म्हाकाय कर भाग्यवंत पूत भाग्यवंत तूं तुजो मोगाळ भाग्यवंत भाव भाग्यवंत भयण उबे रावन आमचो भावार्थ आमी विचारुया सत्मंता देवा पा सर्गाने पितुम जरस प्रदाक सुमिया जो पोई रद्य रुगर विस्वलो आउकार मुरी तदन मलो पॉंस प्रद तका तने कर सुसले तका गुरसा सुसलो तो मरो आटिका निगे बिलो तमले अपने देवलो तिसे समेला तो पुतो जीव दोरो सर्गा सुलो सर पुदर द्यावो चाव जा बस्ता तेंदा जुएने मेरे जीवन सुबर गदलो सत्मंता मोई रद्म्या कतले वेस भक्तांचो एकदार पात्तन्य मुखने कुडीचें जीवन पोवन सस्नचें जिवीत आमेन आमी आयकल्ले उतर आनी केल्लो नियाळ पाळूंक खंडी जावन मनशा सैमाच्या आमकां कश्ट जाता आमचे ते चड आनी चड दैवीक सैम वृद्धी जावन आमी आमच्या देवा प्रमाणे देवा बरी भाग्यवान जावंक आदार मागून आमची भावार्थ्यांची प्रार्थना देवा मुखार दवरुया बापा पोवी सभेंत एकामेकाच्या बऱ्यापणा खातीर वावुरच्या आमच्या बापा सैबाक गोवळ्यांक या जाकांक आनी धर्मिकांक तांचे ताबेन दिल्ले मिसांव बऱ्यान करूंक जाय अशी कृपा लाभय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आय आमच्या राष्ट्रीयचे राजकीय धार्मीक आनी सरकारी फुडाऱ्यांनी मनशा जिवाचें मोल समजून सगळीं एकाच देवाची रचना आनी जिवी मंदिरां म्हणलें समजून सर्वांच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक कृपा दी म्हण मागता आमच्या जिवितांत आमी मोग करच्या मनशांचो मात्र मोग करिनाशें आमकां द्वेशितल्यांचो दगदितल्यांचो मोग करूंक तांचे खातीर मागूंक बरें मोन आमचे ते रस म्हण मागता विविध पिडेन कश्ट केल्या आनी असाहेक परिस्थितीन आसलेल्या लोकांनी तुजी काकूळ अनुभव करूंक तुजी कृपा दी म्हण मागता आमच्या भुरग्यांनी आनी युवासनांनी तुज्या पुताच्या मौल्यांनी वाडोवंक आनी बळादीक पवित्र सभा बांदून हाडूंक कृपा दी म्हण मागता
येवकरिस्ताच्या आमेजा बावारी हजार जाल्ल्या आमी समेजतानी आमचो द्वेष करतल्यांचो मोग करूं तांकां बोगसोंक तांचे खातीर मागोंक बरें काळीज आमचे ते रस म्हण मागता बापा आमचे मागणें आयक. कोरोना वायरसाक लागून जायतो लोक बळी जाला त्या लोकां खातीर आनी त्या पिडे उलवळटल्या खातीर आतां आमी मागया आनी सर्व पिडेस्तां खातीर प्रत्येक जावन मागया. सर्गीच्या बापा आमच्या ह्या दियेसेजींत हें वरस मनशा जिवाक गौरव देवचें वरस म्हूण प्रसारांक तुवें आमकां फावो केलाय. आयची देवस्तुती आमकां शिकयता प्रमाणें हेरांचो मोग करून हेरांच्या जिवाक मान देवन हेरांक पवित्र मंदीर कशें लेखून त्या जिवाक गौरव देवन मनशाचो जीव उखोन दवरचे तसले बरे क्रिस्तांव जावन जीव आमकां फावो कर हें आमी मागता त्याच शब्दा जेजूचे नांवें. आमेन. म्हज्या भाव म्हणून म्हज्यान तुमचें हें मोगाचें आनी पवित्र बलिदान सरपुरा देव बापाक मानतर आसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेश्वरा तुका फावो तो मान दिवच्या हे पवित्र दिन आमी वांटो घेता. तुज्या नांवाचे महिमेक जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आमी जावं तुका भेटोवंक आयल्या ताच्या वरवीं सस्नाचे सुख आमकां लाभय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमचे काळजां उबारुया आमी सर्वेश्वराक उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्प दुदाराने सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वतय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो इतले कणवळायेन तुवें मनशा कडेन असो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सुरंदार करून धाडलोय जे जेजू सवें तुका मानताले तेंच आमचे सवें तुका मानूंक पाताक मात सोडून हे सगळ्यांत आमचे गतीन जियोंक तुवें ताका पाठयलोय आदवान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देणी होगडायली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून देवृतानी भोगता बराबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता Oh,
जसो तुमचो बाप भाग्यवंत तशें तुमी जया भाग्यवान। हें एवकरिस्तीक प्रार्थना आमी सुरू करतनाच म्हणटा हांव, बापा खरोच तूं पवित्र म्हणून भक्तीपणान पवित्रपणे ह्या पवित्राच्या पवित्र देवाक हांगासर ह्या आल्तारेर आपयता आसतना आमी हे आमच्या मतीन दवरून भक्तीपणे वांटो घेवया। बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हें तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता हांव। जावं ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपले कुशेन स्मरण सोसूं वेचादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सुमेस्त घेया तानी खाया ही म्हजी कूण तुमचे पासत समर्पणची। तेस परेन जेवण जातस ताणें कास घेतली तुका नव्यान देन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही मोजा रक्ताची कास नव्याने सासने कराराचे हे रगत पातकाचे बॉक्साने मेळच्या तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मनशा पासोत ते वरोतले हे मोच्या उगडासाक करात। बावर्त सगळ परगटूया जीवन पणावानी तुवे आमकां सोडला सोमिया सोसाराच्या सर्वोंदारा हांव जी सर्वोंद श्री क्रिस्ताचे। बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता हांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरोणेची काल तुका समर्पित हांव। तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका देनवाजता आनी जेजूची कूड आमकां सोमेस्तांक पवित्रत्व एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता हांव। सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगन बाप्पा पीटर पावलाच्या गोळी बाप्पा आनी सगळे आसा की वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय। पुनर्जन पणसो बरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे सगळे मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या पजळे मुखा मळ पळोवंक हो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव। अहंकार म्हणजे देवाच्या माया सांगाती भगवान झुजयचे सोपती भगवान धर्मतो भगवान पोलिकार्प आवल्याचे सांतेरेस कोसाचो सांज जावन जेजूचे रानफूल सांतेरेस आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावक आमकां फोबो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एक पणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने भय भाव तुका ससनाच्या ससना
आमेन। तुझे नाव पवित्र जाऊ म्हण आमी म्हणता, तशेंच पवित्र जाऊ हांव ये मोतीन दोन सांगता। सोम्यांचे केल्ले मागण्या म्हणया, आमचे बापा सगळींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं। आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेले आम बक्षिताव, तशें आमचे पातकां बगोस, आनी आमकां दाळ्ळें प्रभाव दिवं नाका। पूण वायटांतली आमकां निवार, सर्वीस पुरा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी। सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्र दिल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकारांतले वाटाय। सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनता म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांच्या न्हय पूण तुज्या पवित्र तुज्या बाबा तुजे देस घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी एकोडान सांबाळ। तूं जी येता आनी जोड सलयता सस्नाच्या सस्ना। सोम्याची शांती आनी बागे पोवन सदां काल तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो। एकामेकाक शांती दियात। देवाचे शेलिये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर, पळया भाग्यवंताचो भाग्यवंत, भाग्यवंत देवाचो भाग्यवंत पद जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराच्या पाप करता ती शेळेच्या जीवनाक आपयल्यान ती सुभागी। देवा सर भाग्यवंता, तुज्या भाग्यवंत पुताक जेजूक तुवें दाडलोय आनी तो आतां आमच्या काळजान उंड्या रुपार आयला। भाग्यवंताचो भाग्यवंत देवाचो देव रायाचो राय म्हज्या काळजान आतां वस्ती करता। जसो तुमचो सर्गेचो बाप पवित्र तशें तुमी जायचे पवित्र। बोऱ्यांचेर तशें खोट्यांचेर आपलो सूर्य उदेशें करता, पावस वचचे बरें तो करता, कसलोच भेद पक्षपातो करिना। तशें सगळ्यांचो मोगान मोग करतल्यांसोय, म्हजो द्वेश करतल्यांसोय, म्हाका बोरें करतल्यांक की वायट करतल्यांक की बोरें करन तांचो मोग करन भाग्यवंत जावंक, देवाचो भुरगो जावंक, पवित्र जावंक आज तूं म्हाका आपोवणे दिताय। हें आपोवणें हांवें पाळण म्हज्या सजीवाक गौरव दिवन, पेल्याच्या जिवाक ह्या रिती गौरव दिवन, म्हजे परी हेरांय देवाचें पवित्र मंदीर पवित्र टॅम्पल म्हळ्यार सत मोतीन दवरून जियोंक म्हाका फावो कर। सोमिया तूं भाग्यवंत कर म्हाका भाग्यवंत। प्रार्थुया।
विश्वासे देवा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवण आमकां वाडून सर्गींच्या सुतको आमकां बासयताय ही तुजी बसावणी वेगीन शेवटाक पावे म्हूण आमी मागतांव जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आमेन एक गडी बर बसात सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं आनी सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचे आपलो आशिर्वाद घालूं वसून येयात बगे वंजयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धरता तुमकां सर्वांक एक बरो संतोस प्रेत भगवंत आयतार हांव मागतां सचिव आमच्या दुस्मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्नाचे नावी आमेन.